अच्छा, ये मेमोरेंडम है. उन लोग जो Karwar to Madgaon to YPR, one train is there, that is 0659596. So they wanted extension up to Vasco. So memorandum received today. So this will be forwarded to officers and divisional railway managers, and the action will be taken up by office. Okay. This train used to come before, sir, here to Vasco. Earlier it was there. During COVID period it was stopped. Okay. हांव म्हाज्या टिमीक घेवन आज स्टेशन मॅनेजराक मेळपाक येयल्लो, कित्याक हांगा एक पयली एक ट्रेन आसलेली, बेंगलोर टू कारवार बिरवार त्या सायडीसून हांगा वास्को पर्यंत येताली. पूण कोरोनाच्या टायमार ती ट्रेन बंद जाली आनी मागीर आतां ती आतां कोरोना हें जाल्या कारणान आमी ताका रिक्वेस्ट करपाक, एक मेमोरंडम दिवपाक येयल्ले की ती ट्रेन परती स्टार्ट करा म्हणून, कित्याक ती सद्याक कारवार मडगांव पर्यंत येता ती आनी आतां ती वास्को पर्यंत हाडा म्हणून सांगपाक आमी रिक्वेस्ट करपाक येयल्ले. आनी ते आमी मेमोरंडम दिला, म्हणजे कन्नडा संघाच्या बी सगळ्यांनी मेळोन घेवन आमी एक मेमोरंडम दिल्लो आसा. तेन्ना आमकां तेणी अश्युरन्स दिला की आपूण आपल्या लेवलाक आपूण ट्राय करता म्हणून. त्या बद्दल thank you.